सुरुवातीक गायन घेऊया. गाण्याचो अंक 1-10. देवा मुखार उबो रावच्या, आमचे मोदल्या फावो कोणा. पावो नासतना फुंक्या मोगान, देवान आमकां एकठांय केल्या. पावो नासतना फुंक्या मोगान, देवान आमकां एकठांय केल्या. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आमचे कोंकणी भाशेन जल्माचें गायन अशे भाशेन आसा. जल्माचो दीस तुजो, जल्माचो दीस तुजो, हांसून खेळोन सदांच सारचो, जल्माचो दीस तुजो. स्वर्गार कोर आंज्याचो सोद गायतात गायनाचो, संवसार 4 दिसांचो हांसून खेळोन सारचो. तुजेच्या बाबा भयणीनो, हे कांतार आमकां 2 वस्तूंचो उगडास करता. जेन्ना एक भुरगो वो एक भुरगें ह्या संवसारांत येता, तेन्ना सर्गीचे 8 जोडपे खुशालकायेन नाचून गायनां गायतात. दुसरें म्हणल्यार हें गीत आमकां उगडास करता की ह्या संवसारांत आमी सदांकाळ जिवूंक येवंक ना, पूण आमचें जिवीत 4 दिसांचें. जेन्ना म्हजो बापूल भाव बाजील डिकॉस्टा ह्या संवसाराक अंतरलो, तेन्ना हें गायन म्हज्या कानांत सादूंक लागलें. कित्याक तरणे पिरायेर 39 वर्सांचेर हो संवसार सोडून गेलो. आयज हो संवसार सोडून गेल्यार ताका 1 म्हयनो जाता. ताचें जिवीत खुशालकेचें सगळेंच आसूंक ना. 23 वर्सांचे पिरायेर ताका मारिकार दुयेंस जालें. हे दुयेंसान ताच्या पांयाची कात जे तरेन आमी एक साल जावं ती आपोलाची जावं त्या संत्राची आमी काडटा, ते भाशेन ताची ही साल चलताली. आनी ही असली पिडा जेन्ना ताका 23 वर्सांची सुरू जाली, ताका चलूंक जायते आगोड लागले, त्रास ताका पडले. आनी 2 वर्सांच्या भुरग्या भाशेन भिंकुरांनी तो चलूंक लागलो. ताका कुरार करून जायत्या डॉक्टरांशी ताका व्हेलो, पूण वखदांचो ताका फोड मेळूंक ना. ताणी आपणाक एके भाशेचे मोचे शिवून भायली कामां तो करूंक लागलो आनी हे भाशेन आपले तो जिवीत सारतालो. 14 जुनाचेर दनपारचे जेवण जेवले उपरांत तो न्हिदूंक गेल्लो, पूण तो सदांकाळ न्हिदूनच उरलो. ह्या संवसाराक तो अंतरलो. तुजेच्या बाबा भयणीनो, ही आसले म्हज्या बापूलबायेचें जिवीत. सुखाचें तशेंच 16 वर्सांचें दुखीचें जिवीत. पूण एक वस्त हांव ह्या म्हज्या बापूलबाच्या जिवितांत पळयतालों. इतलें दूख आसतनाय पर्यंत ताणें देवाक केन्नाच अपमान करूंक ना. सदांच खुशाल तो आसलो आनी खुशालकायेन ताणें आपलें जिवीत सारलें. आयज जेन्ना आमी ताचो उगडास करता, 1 म्हयनो ताका भरता, पूण ताची कर्तुबां अजून आमचे मदें जिवी आसात. आयज ताचे आवयक ताचे भयणीक बहुत खोंत दूख जाल्या
मागता की जेजून हे ताच्या आवय आनी ताच्या भयणी भलायकी आनी गोठाय दिवन सायबीमाय ताका सदांच आपल्या आसऱ्यागांत राखोंक आनी सांबाळोंक. जेन्ना आमी आमचें जिवीत ह्या संवसारांत जियेता जायते फावटी सदांच आमी बरी कोन्या करूंक आवडटा, जे बरी म्हजो बापूल भाव बी जियेलो. पूण गोडेक ताच्या जिवितांत वायट आसत जाल्यार देवान ताच्या बऱ्या गुणांचेर नदर मारूंक, ताचे वायट पुसून काडूंक आमी ह्या मिसांत ताच्या पासत मागुया. आमी वचकोत मनशाक बरें जिवीत जियोंक वावुरता, पूण वचकोत जावन पातकांत पडटा. ह्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमी देवा लागीं मागुया की देवान आमकां बरी कृपा दिवं, बरें जिवीत जिवंक. जितले फावटी आमी चुकल्यात आमच्या पातकांचो उगडास धरून ह्या मिसांत आमी आमच्या पातकांचें बोगसोणें मागुया. दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजो गुन्यांव उंचाळून सांगता. मरण चिंतून तोंडान उंचाळून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां दिल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसोन बागेवन सदांच आंकवार मरे सगळ्या दुतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा म्हणिनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकलूत कोर, सुमिया काकूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सुमिया काकलूत कोर. सुमिया काकूत कोर. प्रार्थुया. बोर दयाळ बापा, बाजिलो तुज्या पुताच्या मरणाच्या दिसाचो आमी आयज उगडास करता. तुजे मीतमेळ नाशिल्ले काकलुतीन ताका वेंगोय आनी तुज्या भोगता सांगाती सासनाचे सूख फावो कर. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. सुटकेच्या पुस्तकावेले वाचप. मोइसेसान देवाक म्हणलें, जर हांव इस्रायलाच्या पुता दुवाशी वचून अशें सांगीत जाल्यार तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडला. पूण ताचें नांव कितें काय म्हूण ती म्हजे कडेन विचारीत जाल्यार हांव तांकां कितें म्हूण सांगू. आनी देवान मोइसेसाक म्हणलें, जो आसा तो हांव. त्या भायर आनीकूय ताणें म्हणलें, इस्रायलाच्या पुता दुवांक तुवें अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. आनी देवान मोइसेसाक आनीकूय सांगलें, तुवें इस्रायलाच्या पुता दुवांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, अब्राहमाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. सदां सर्वदा हें म्हजें नांव ह्याच नांवान पिणकेच्यो पिणकां म्हाका उलोवंक मागतल्यो. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. देवान आमचे लागीं देव उलयला. आमचे लागीं देव उलयला, आमचो जबाब आयकूंक रावला. सुरबूर जालो तुमी उठा, सर्वेस्पोराक व्हडल्यान सांगा, देवा आमच्या तूं कितलो बरो, तुजे उतर कुर्बे सोरो, तुजे कुशेक काळीज वळटाव, तुज्या काळजाक
लागीं देव उलयला आमचो सभाव आयकूंक रावला सोरवर जाणो तुमी उठात सर्वेस्पराक व्हडल्यान सांगा उद्गाराक गायन गावया B10 पेज 27 सर्वेस्पराक Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, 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 Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, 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 Uloyaka Somia, Tuji Zakrai Koda. तुझी सासना गोत्रा काळजान बाळगूंक लागता उलोयता सोम्या तुझी जागरा आयकता तुझी सासना गोत्रा काळजान बाळगूंक लागता सर्वेस्पराक Zoi, Sorvesporak Zoi, Sorvesporak Zoi, Zoi, Zoi. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं वातिवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान महिमा तुका सुमया तेन्ना जेजू असो उद्गारलो बापा स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या दुनिया ह्यो वस्तू जाणाराक आनी शाण्यांक विकून दवरल्यो आनी सुकिल्ल्या बाळकांक उक्त्यो केल्यो म्हूण हांव तुका दिनवासता पळय बाबा अशेंच करूंक तुका बरें दिसलें सगळ्या म्हज्या बापान म्हज्या हातांत घाल्लें आसा आनी पुताक कोणूच कोको वळखना दोगोर एकलोच बाप तशेंच बापाक कोणूच कोको वळखना दोगोर एकलोच पूत आनी जाका पूत आपले कुशेन बाप दाखोवन तीच मनशां जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वगाई तुका क्रिस्ता प्रितीच्या भाव भयणीनो आयची वाचपां आमकां सांगतात कशे परी देव दर एका मनशाक आपयता आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां कशे परी मोइजेसाक देवान आपयलो आनी आपले पोरजेची सुटका करूंक ताका धाडलो आनी देव कसल्या मनशाक आपयता तें आयज जेजू आमकां सांगता आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां म्हणटा बाप जाणारांक आनी शाण्यांक न्हय पूण साद्या सुकुल्ल्यांक आपयता जो मनीस ह्या संवसारांत येता तो आपलें कार्य करून देवाशी परतून वेता शेक्सपियर जो इंग्रजीचो ओल्ड ड्रामेटिस्ट तो म्हणटालो हो संवसार जावन आसा एक स्टेज आनी आमी सगळीं ह्या संवसारांत येता जर एकल्याक देव आपयता आनी आपले दिलेलें काम करून मनीस परतून देवाशी वेता आनी हें जावन आसा आमकां जण एकल्याक उगडास किंवा संवसार आमचें घर न्हय पूण ह्या संवसारांत आमी जाता तितली देवा भाशेन ल्हानवीक सुपुल्लीं जावन देवान आपयलेलीं मनशां जावंक आयची वाचपां आमकां आमंत्रण करतात आयज जेन्ना आमी फादर स्टॅनलीच्या काजनाचो उगडास करता बाजील ह्या संवसारांत आयलो 30 वर्सां पासून तो बरे भाशेन आपलें जिवीत ताणें सारलें पूण 23 वर्सांची पिराय जशें सुरवातीच्या उतरांनी आमी आयकलां कशे परी ताका एक पिडा जाली
आनी हे पिढीत ताणें जेजूक साक्षी दिली. ताणें ही पिढा आसतनाय खूब जेजू भाशेन कोश्ट सोंसले आनी आपलें काम जें करूंक जाय आसलें तें ताणें ह्या कोश्टांतल्यान केलें. तसो फादर स्टॅनली म्हाका सांगतालो कशे परी तो आपलें घरचें काम जावं तें इलेक्ट्रिसिटी बील भायलीं कामां ताका आवड लागताली, ताका चलूंक कोस्ट भोगताले, पूण तो चलून वचून हे कोस्ट सोंसून जेजू भाशेन ताणें आपलें जिवीत सारलें. बाजिलाक जशें आमी आयकलां 39 वर्साचे पिरायेर देवान ताका आपोवन व्हेलो, पूण जेन्ना ह्या संवसारांत तो जियेलो ताची वर्सां चड आसूंक ना, पूण ह्या थोड्या वर्सां मदें ताणें आपल्या कालत्या कोश्टा जिविता वरवीं जेजूक साक्षी दिली. आयज जेन्ना आमी हे मिस्ताचे पासत भेटयता, मोगान ताचो उगडास करता, किरीत भाशेन ताचे आवयक, ताचे भयणीक आनी ताच्या सगळ्या सोयऱ्या दायऱ्यांक जी ह्या मरणा वरवीं दुखोवल्यात, तांकां विस्वासाची घोटाय मेळूं. कित्याक बाजिलान ह्या संवसारांत जियेतना जेजू भाशेन कोस्ट सोंसले आनी कोस्टा वरवीं सोडवण आसा म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. आयज किरीत भाशेन आमी आमकां ताच्या मरणा वरवीं दुखोवलेल्यांक घोटाय मागुया आनी बाजिलाक सासणाचें सूख दी म्हूण ह्या मिसाक कालपी खायेन आमी सुर्गीच्या बापाक उलो मारून ह्या मिसाक वांटो दिवया. बेटोणेक आमी गायन करुया C21 कितें घालताय त्या उंड्यान. कितें घालताय त्या उंड्यान, कितें घालताय ते काशीर, यादीक बाबाच्या हातान कितें वेदी दवरताय. कितें घालताय त्या उंड्यान, कितें घालताय ते काशीर, यादीक बाबाच्या हातान कितें वेदी दवरताय. म्हजो आत्मो आनी कूड, म्हजें काळीज आनी मन, म्हजो संतोश आनी दूख, सगळी म्हजी जीण घालता. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोद पदवीदार देवाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. तुझ्या दादलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा बाजिलो, तुझ्या पुताच्या मरणाच्या वार्षिक दिसाक आमी तुका भोगता. त्या फारीपणाच्या आनी वाखाणणेच्या योजना वरवीं तुझ्या भक्तां बरोबर सासणाक तुका वखाणूंक दयाळपणी ताका व्हर. ही आमची कालती मागणी मानून घे. तुझ्या मोगाच्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत दाय भरता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या मरणाचो. सगळी आमी मरना जावच्या जेजू आपूण एकलो मरून कबूल जालो. तुज्याच खातीर सासणाक आमी सोमेस जिवच्या ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दरबारा सांगाती
सतोसान आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दोगबरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार भोगला तुज्या वैभवांत मुस्सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय मुस्सर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन खोस मरण सोसून पेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिलवासून तो मोडलो तो आपल्याक शिसांक दिलो आनी मोडलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची तेच परी जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिलवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मोडलें तुमी सोमेस घेयात आनी हातले पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोरलाचे हें रगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनच्या पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूढ परगो घेवया जेजू मेलो जेजू जिवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो व्हडलो आनी ही सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिल वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा सगळ्यांक पवित्र आज्ञा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागवन बापा थॉमस आमच्या गोंगडी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका आपुलकी मोगान वाडय सर्वेस्परा तुज्या चाकरा बसिलाची काकूट कर ताका ह्या संवसारांतलो आयच्या दिसा तुवें आपोवन गेलोय जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यात त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टागोतीत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पडजोडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमो समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता आमकां मरे देवाचे माय सांगाती भागयो धोर दुतां आनी सोर काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी ताच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू काय पवित्र आज्ञाच्या एकपणान सोडवेदार बापा सोडवंदर आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन जेजून शिकवलेले मागणे आम्ही सगळी भावार्थान म्हणूया आमचे बापा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपटो एक रास आयज आमकां दी आनी आमचे चिंतलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेन पळो दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवासकाय आमकां दी स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडाला जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशेन अत्रेकता तोर आमकां तुजे उदार काकलुदी सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय राजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तो जी येता हे राजवट चलयताय सासणाच्या सासना आमेन
सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया क्रिस्ताची शांती. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काबूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमची काबूत कर. देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुजे म्हजे भितरचे म्हाका पावना पूण तुज्या पत्रांतूच म्हाका भलायकी मेळटली. कुमण्याच्या वेळार आमी गायन करुया. D11 ओरे पर्वतार आमी. ओरे पर्वतार आमी एयास नोवी सारखी लामारो काडून वेची कोशी केन्ना पावतली. वाचुऱ्यांचो संगाती ताचें जेवण ताचें मोड सोमी जेजू. वाचुऱ्यांचो संगाती ताचें जेवण ताचें मोड सोमी जेजू. प्रार्थया. प्रितीच्या बाबा बाजील तुझ्या पुता खातीर भेटयलोलें हें बलिदान आमी आमची मागणी दोळेन मानून घे आनी तुजे काकुतीन ताची पातकाची सोर कोतां धुवन काड म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. स्वर्गस्वर तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आसूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाक आर्गां दिवया. आर्गां तुका सोम्या आर्गां तुका सोनिया आर्गां तुका तुका आदायानी सासना. तुवें म्हाका रोचलोय तुजो मोकोच्या. तुवें म्हाका पोसलोय तुजी चाकरी करच्या. तुवें म्हाका विंचलोय सासना सुका पावच्या. तोरी म्हाका पावोनूय सोम्या म्हाका पावोनूय. तोरी म्हाका पावोनूय सोम्या म्हाका पावोनूय. आर्गां तुका सोम्या आर्गां तुका